वीरेश बाब सांग तेजो फिशरमॅन मिसिंग आहा म्हणून खूब सिलोन काल हायलायट केल्ले फ्लोर ऑफ द हाउस एक्झॅक्टली कितें तें जो एकटो आमचो अनिल कुट्टीकर म्हणून आसा तो खूब दीस जाले मिसींग आसा आनी ताका पुलिसांनी सर्च ट्राय केलो लोकांनी गांवच्या लोकांनी सर्च ट्राय केलो नुस्तें केल्लो म्हणून एक निमीत आनी काटाय घातलेली सो काटाय घालून परत घरा कडेन येवकूच ना सो रातचे मागीर लोकांक मागीर सोदपाक लागले घरांतले लोक जेन्ना ताका सोदपाक लागले तेन्ना कळोन येयलें तो मिसींग आसा म्हणून आनी जे गांवच्या लोकांनी खूब ट्राय केली म्हटल्यार गांवा ते आमच्या बांयांचेर जावं व्हडे व्हरोन सगळ्याक सर्च केलें तशें नेवी ऑपरेशन केलें पुलीस ऑपरेशन केलें पण आजून पर्यंत तो खंय आसा कितें आसा तें कांयच मेळूंक ना आनी आमी कॉर्डिनेट करीत आसा आनी DSP कडेन PI कडेन सगळ्या कडेन कॉर्डिनेट करून ट्राय करता अजून पर्यंत मात तेजो कांयच हें मेळूंक ना मानगी आसा मानगी आसा थंय पण कितें आसा मानगी पासून आसून पासून कितें खंय कितें आसा जाल्यार पळोवंक शकताले पण अशें तेच्या पयलूय थंय हें जाल्लें आसा 7 वर्सां पयलू ना भुरग्याचो तो जालो पण हेच्या पयलू आनी एकटो असो 7 वर्सां पयलू दोंगरेलो नाच जालो सो आतां एग्जॅक्ट कितें आसा तें आजून पर्यंत कितले दीस जाले एकार मोर दॅन 15 days जाले पळय कशें आसा आमी आमचे टिम विरोधी आमी आमचें काम करीत आसता आवाज कितें आसा तो जो रुलींग पक्ष आसा तेजे अगेन्स्ट जो आवाज आमचो काडीत आसता आमचो आवाज आतां फुडें वचून कितें आयज ट्युरिजमाचे डिमांड्स आमी म्हणटा थँक्यू पिक्चर काडटा तेजेर तुमी रागार आसा कित्याक खातीर ना कितें आसा मोबिनाचें अशें जाल्लें आसा तो शोले पिक्चराचे डायलॉग जे आसा ते मारीत आसता पण ताका खबर ना तेजे सांबा जे आसा ते कितें करता ते सांबा कालिया हे कितें करता हे सगळे नाटकां करता पंचायतीतून पळयात पंचायती सारकें धड चलना तेंचे सेक्रेटरी आयज जोडले म्हटल्यार गब्बराचे उच्चार उठटा हें तरी आमकां दिसता आनी तें हांवें काल उलयल्लें मात तेजो आमकां क्लॅरिफिकेशन चडशे कडेन मेळोंक ना तो म्हणटा पूण पळयता हांकां ताका ते पासून खबर ना की तेज्या डिपार्टमेंटान कितलींशीं लेटरां पेंडींग आसा मिनिस्टरांची MLAची लेटर्स पेंडींग आसा ती लेटरां पासून ताका पळोवपाक टायम ना म्हाका दिसता ती पिक्चर सोडून तेणें डिपार्टमेंट पळोवपाक AI अटेंडन्स इन पंचायत तेजो बेनिफीट जातलो असो दिसता तुमकां पळय तेणें घालतकूच कळटलें अशें खुबशे इम्प्लिमेंटेशन करपाचें पेंडींग उरलेलें आसा तें पयलू म्हाजे हिसपान तें पयलू इम्प्लिमेंट करपाक जाय मागीर हेंचेर लक्ष दवरपाक थँक्यू